Like, subscribe, and get notified. एक खऱ्यांनी सांगतो का एक आमची जी आज विजय असा तो सगळो कलेक्टिव्ह आमच्या सगळ्यांचो म्हाका दिसता टीम वर्क जे आमी आसा आज हांव भारतीय जनता पक्षाक आमच्या मंडळ भारतीय जनता पक्षाचे आमचे अध्यक्ष दामू नायक आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत आमच्या भारतीय जनता पक्षाचे सगळे आमचे कार्यकर्त्यांक आमच्या आमदार निलेश बाब काब्राल जे आमचे घराघराक आमच्या भोवले आमचे बरोबर इतले कॅम्पेनिंग जाता आसतना आमचो अध्यक्ष मनोज बाब जेणे इतले एफर्ट्स घेतले म्हाका दिसता टोटल हे सांबाळपाचे आमदाराचे आनीक आमच्या मनोज बाबान सगळे टोटल सांबाळ्ळे आनी जितले म्हाजे कार्यकर्ते तुका पळोवपाक मेळटात जितले भुरगे सगळे आमचे बरोबर आयज आसा ते खरें मन भरावन वता की इतले अशें अनएक्सपेक्टेड म्हळ्यार आमी सांगपाक शकना की इतले आमकां वोटींग जाता आसलें म्हणून खऱ्यांनी मनांतल्यान हांव सगळ्या कार्यकर्त्याक आमच्या तिनूय पंचायतीच्या मेंबराक आनी प्रत्येक कार्यकर्त्याक प्रत्येक लोकांक आमच्या देव बरें करूं म्हणटा की तुमी इतलो विश्वास जो दवरलो आमच्या काम जे केल्ले आमी आनी काम आमी करपाचें आमी जे सांगलें त्या एक उतराचेर आमचो विश्वास दवरून इतली भरघोस मतांनी आमकां निवडून हाडल्या बद्दल हांव सगळ्यांक मनांतल्यान आभारी आसा परतून एकदां आमच्या भारतीय जनता पक्षाचे आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक आमच्या भारतीय जनता पक्षाच्या गोंय प्रदेशाक सगळ्याक हांव मनांतल्यान आभारी आसा ही लीड आमी एक्सपेक्ट आमी फाटीं फुडें केल्ली आमी केल्ले आमचे सगळ्याचे कलेक्टिव्ह एफर्ट हांव एकट्याचें म्हणना आमचे आमदार आसात आमचे पंच मेंबर आसात सगळ्याचे कलेक्टिव्ह एफर्ट जितले आमी काम केल्ले जे आमी म्हाका दिसता आमी काम लोकां खातीर केल्ले आनी आमी काम जे केल्ले त्या कामाच्या हितून आमी फुडें गेल्ले की इलेक्शन जे आमी केलां ते लोकांक आमी केल्ली कामाक आमी दाखोवपाक गेल्ले आमी कोणाकूच दुसऱ्याचे अशें तशें उलयनासतना आमी कितें केलां ते लोकां मुखार दवरले आनी तो विश्वास जो लोकांनी आसा तो आमचेर आज दवरलो आसा आनी येणारे आमी काम कितें करतले तेंय सांगलें आसा तो एक विश्वास आमचेर दवरून आमकां लोकांनी इतली भरघोस मतांनी निवडून हाडले आसा Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.